मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा, भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. अति महोन्नत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा, भूमीवर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जया तुम्ही सता, ताच्या एकानीचा पुता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा. खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जया तुम्ही सता, ताच्या एकानीचा पुता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा. देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती, जेजूक वळखल्यार वळतेली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एक वट सदांच तुमचे सव्वे आसो. जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यान मनीस जाल्यार हर एकल्याक सांगात जाय, हर एकलो सांगात आशेता. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें खरो सांगात कोण दिता. तुका आनी म्हाका आमकां खरो सांगात सदां काळ उर्सो सांगात कोण दिता म्हणल्यार आमकां ताचें उतर आमकां कळटलें. देखून मनशाचो सांगात मेळनातल्या वेळार मन जातीचो सांगात मेळना जाल्यार तुमी जाणात आजकाल मोबायलाचो सांगात मात्र न्ही तोय मेळना जाल्यार मागीर तुमी जाणात कसलो सांगात मनीस सोदून वेता म्हणून वायट आसूं. देखून तसलो सांगात मनी तुमी जोडून देवा तावन पयस सरल्या तर त्या देवा लागचें भक्साने मागया. मागणी आमचो संगत देवा कडेन ना, देखून आमचो संगत एकामेका कडेन सरको ना, देखून एकामेका लागचें भक्साने मागया. आनी म्हणया हांव पातकी सर बदल देवा आंदूक खावा वयनीनो मुसुकुनी हांव सागोर सांगता मनात चिंतून तोंडात सर वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातमां केल्या. ओम जापरात ओम जुबोड अपराध ह्या पासून सदां संवाद मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आंदूक खावा वयनीनो मुसुकुनी आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हणटा. सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia kaklutkan, Sumia kaklutkan.
Cristaca crută, Cristaca crută, Somiaca crută, Somiaca crută. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शाश्वताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या येण्यास पोचता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाकता आमची काकत तू बापाच्या उजव्या कोसाय आमचे मागणे वाजून घे इत्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो स्तोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गीच्या भौमोगळ बापा सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक आनी हो सांगात जोडून सदांच तुका विश्वासे रावूंक त्या वरवीं तुवें बसयलेलें तें जिवीत तुज्या पुता जेजू तें बरोवन तुज्या मापान जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. देवदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. आवसो 2 वळ 14 आनी 20 आनी 2 तावन 30 आनी 3 पर्यंत. Acts chapter 2 verse 14 and 22 to 33. पेद्रूचो संदेश. तोवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावांनो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. इस्रायलाच्या मनशांनो म्हज्या उतरांक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें धाडलेलो मनीस. हाका रुजवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती आश्चर्या विचित्र कार्या आनी खुना तुमीच जाणात. देवान आपले स्वंत कुशीन आनी येवजिल्ले माडावळे परमाणे ताका तुमचे अधीन केल्या वेळार तुमी ताका आन बावर्त्या करना कुर्सयलो आनी जिविशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला. कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक सकले ना. ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना. ह्या पासून म्हजें कालीस संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी बरवशान जियेतली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सांचो नाय आनी तुज्या विश्वासी चाकराक कुसूंक सोडचो नाय. जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. तुजे समोर संतोसान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगीत. तो मौन पावलो आनी ताका आनी केपिलो. ताचो फोंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राजस्थानार बसतलो म्हूण देवान आपणाक
परमनार केल्ली बसवणी तो जना आसलो आनी ताका पांतळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसाडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशांतले सतत ताणें पयलेंच परगट केले. ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलां आनी आमी समेस्त त्या स्वताच्यो साक्षी. अशे देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबातच बसयलो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचे धाडलो. हे स्थिती तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचे उतर हे देवाची ओळख सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. रायांच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वांगड्या. रायांच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वांगड्या. सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय, सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. जिविता उंड्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा आमी हरसिया. जिविता उंड्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा आमी हरसिया. सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. स्वताच्या उतरा आमी आयकुया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. स्वताच्या उतरा आमी आयकुया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सर्वेस पोराक जय जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. पेद्रूचे पहिले पत्र अध्याय 1 वोळ 17 ते 20 फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 1 वर्स 17 to 21. ताच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात. तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा. तुमच्या पुर्वजांतावन देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यात म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्ले रुपयान वा भांगारान वा नाश जातल्या मालान न्हय, बागर आईबावीन आनी कातावीन शेळयेचे म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. संवसाराचे स्थापने आदीन देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार ताका तुमचे पासत ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिफात तुमी सत्मानूंक पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी बरवसो देवाचेर तुमी दवरला.
देवाचे उत्तर हे देवाची ओळखा. हालेलुया, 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 ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया, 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 ख्रिस्ताचे जय. ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया, ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया, ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया, ख्रिस्ताचे जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा लुकासोव्या. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 26 वोळ 13 ते 35 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 24 वर्सेस 13 to 35. जेजू एमाउसाचे वाटेर. आणि त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्मावस नांवाचे हळ्ळेक पयन करून वेताले. घडिल्ल्या सरसंगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू कुद्दू लागीं सरलो आनी तांचे बराबर सोलोंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे जाले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलतां चलतां कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर करीत आसात? तोवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओपास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरेना विशयांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करनेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धन दिलो आनी ताका कुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस्सो म्हणून आमी बरवसून आसल्या. इतलेंच न्ही, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधी अशें गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो. आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हणून सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सोडशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरीस तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजून येनातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सत मानूंक कितले फाटी तुमी? क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिकच्या आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय. उपरांत मोइजेतावन सुरू करन सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे संगतार राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे सांगता रावंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो पयस जालो. थोडे एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टलें न्ही. ते घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. ते 11 जण आनी तांचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवान जाला. सिमांक तो दिश्टी पडला. तोवळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी ताका सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. आमचे सांगता राव. आतां सांज जाली
आनी बेगीनच दीस बुडतलो. त्या जेजू सांगात रावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, मनीस जाल्यार हर एकल्याचें जिवीत एक पयन. आमी इंग्लिशांत म्हणटा फ्रॉम ऊंब टू टूंब म्हणून, जल्मांतल्यान मरणा पर्यंत मनशाचें जिवीत एक पयन. आनी ताच्या जिविताच्या पयनार हर एक हांतार मनीस आनीक असो सांगात सोदता. कोणी हांगा इनर हिलींग केलां तुमकां सारकें कळीत आसा. पयलें मनशाचें जिवीत आवयच्या कुसव्यांत 9 म्हयने या थोडे दीस चड या थोडे म्हयने उणे, आनी ताचो संबंद केवल आवय सोवें. त्या भुरग्याचो कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याचो संबंद केवल आवय सोवें मात्र. त्या भुरग्याक जाय सांगात आवय सो. 9 म्हयने भरल्या उपरांत जल्म दिताना जल्माल्या घडयेतावन थोडे दीस थोडे हप्ते थोडे म्हयने मात्र थोडी वर्सां त्या भुरग्याक सांगात आवयसो बापायसो जावं पुरो ताचे वनी पयलें जल्माल्या भावांसो आनी भयणीसो. तो केदाळ पर्यंत जावं पुरो घरांतून भायर पडटा पर्यंत, इस्कालाक वेता पर्यंत. इस्कालाक गेल्ल्या उपरांत आवय इल्ली पयस जाता, बापो इल्ले पयस जाता, भाव भयणी इल्ली पयस जातात. इस्कालांतली भुरगीं लागीं जातात आनी शिकोवची टिचरां मास्टर तिके लागीं जातात. आनी पयल्या क्लासींत हांव कितलें शिकताय तदोळ पर्यंत तुका सांगात दितात तुजे इश्ट इश्टिन्यो क्लासमेट्स म्हणटा आमी, ह्या टिचरां, ह्या मास्टर, ह्या शिक्षक. आतां शिकून जाल्ल्या उपरांत चड शिकोवंक वेताना ह्या एलिमेंटरी इस्कॉलांत कोणाची तुका वळख आसली इश्टागात आसली तांकां तूं विसराताय आनी कॉलेज करतानांगी आनी चड शिकतानांगी जायतीं आसा जाल्यार तांचे पैकी एकल्याक एक दोगांक मात्र तूं सांगाता रावंक विसताय. बेस्ट फ्रेंड म्हणून. चेडवाक चेडो, चेड्याक चेडू. आनी ते क्रमेन कितें जाता तुमी जाणात आतांच्या काळार लव जाता. मागीर लव जावन जावन लव मॅरेज जाता आतांच्या काळार. पयलींच्या काळार वळख तितल्याक साखेर जाताली, मागीर शिकोवन तांच्या कामाक पयस वेतली आनी मागीर अरेंज मॅरेज जातले. आतां हें लव मॅरेज म्हणलें कितलो तेंप म्हणून बाबा स्टॅनी बरें सांगलें न्ही की काजार दीस संतोष थोडे दीस वचून दीत, थोडी वर्सां वचून दीत, मागीर कळटा म्हणून तुमी सकड आसल्यात. तोय सांगात तोय संबंध केदोळ पर्यंत आसता पर्यंत, गो आसता पर्यंत या बायल आसता पर्यंत. आनी थोड्यांक गो आसल्यार बायल आसल्यार तो सांगत ना. गो जीव आसा बायल जीव आसा पूण सांगत ना. देखून तो सांगात तुटला देखून दुसरो सांगात तोय केदाळ पर्यंत. आता गो मेलोय बायल मेली केदाळ कोण असो सांगात. सैरीन तुका लागीं घेनात, कुटुंबाचें तुका लागीं येनात. जावं पुरो तेदाळ थोड्यांक ह्या संवसार असो सांगात, संवसाराची इश्टागात. आनी ती नातल्यार थोड्यांक मागीर सुरू जाता सांगात बतलीसो, सांगात बिडी सिगरेटीचो, सांगात ड्रग्साचो. ह्या सांगात जावं पुरो दुसऱ्या चेड्यांचो या चेडवांचो या दादल्यांचो या स्त्रियांचो. मरता पर्यंत हर एकलो आशेता सांगात. आनी तोय मेळना जाल्यार तुमी पळयतात युरोपांत सांगात सुन्या माजर आसो, सुन्या काणयोनी जिवोवची आसात, ह्या माजरां काणयोनी जिवोवची आसात. युरोपांत मात्र न्ही आमच्या गांवांत ती आसात जायतीं जाणां. थोड्यांक एक माजर आसल्यार पवना, 1 डझन माजर आसल्यार उणीस. तांकां भुरगीं पयस माजरां लागीं.
तांकां कुटुंबाचे पयस सुनी लागी आनी असलो संबंध शाश्वीत गी. असलो संबंध जावं तुज्या आवय कडेन, बापाय कडेन, भावा कडेन, भयणी कडेन, घोवा कडेन, बायले कडेन, भुरग्यां कडेन, नातुरां कडेन आनी कोणाय कडेन, ह्या बतली कडेन, ह्या खंयच्याय वायट सवयांक तुजो संबंध आसा जाल्यार तो शाश्वीत गी. कितें संवसारांत सुरू जालां, संवसारांत चाकेर जाता भावा भयणी. संवसारांत तुवें जोडिल्लो संबंध आसा पळय तो संवसारांत चाकेर जाता. आनी जर तर संवसाराक येवच्या पयलीं तुजो संबंध आसलो तो संबंध संवसारांत आसतना तूं जोडटाय, तो संबंध मात संवसारांत आसतानाय संवसार सांडल्या उपरांत तुज्या समेत उरतलो. आनी तो संबंध जावन आसा तुजो एकवट बापा सवें, पुता सवें आनी पवित्र आत्म्या सवें. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां कोणाच्या सारक्याचें शिरपाचें जावन देवान रचलां. तरी तूं आनी हांव संवसाराक येवच्या पयलें, अस्तित्वाक येवच्या पयलें आमी कोणाचें सारकें स्वरूप आमी जोडून आसल्या आनी कोणा सांगात आमी आसल्या, कोणाचो सांगात आमकां आसलो. एफिजियन्स चॅप्टर 1:4 ऐका. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:4 कितें सांगता. ताचे समोर आमी आसल्या, आमी भाग्यवान, ताचे सवे आमी आसल्या आनी भाग्यवान जावन आसल्या आनी कथावीन जावन आसल्या. संसाराचे स्थापने संवसाराक येवच्या पयलेंच क्रिस्त ताणे आमकां क्रिस्त सवे आमी आसल्या. हें सबार जाणांक कळीत ना. आनी हें सत कळीत जाताना तुमी ह्या संवसारी संबंद जायते होगडायला. तुमी हें सत कळीत जाता पर्यंत तुमी ह्या संवसारान जायते होगडायला संवसारी संबंध जोडून. पण पयलेच हो संबंध तुका जोडल्यार तुवें संवसारा सवें, हेरां सवें तुजो संबंध सारको कसो देव कशी व्हरता तसोच तुजो संबंध तूं दवरूंक शकताय. लेकिन हो संबंध परतून वास ताचे समोर म्हळ्यार क्रिस्त सवें आमी भाग्यवान आनी कथावीन जावंच्या, आमी कथावीन जावन आसच्याक, रावच्याक, जियोवच्याक संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त ताणे आमकां विंचल्यान, क्रिस्त ताणे आमकां विंचल्यांत. आमी आसल्या बापा सवें, आमी ताजो एक अंश म्हणून जायते फावटी सांगला आत्मा परमात्मा का एक अंश, संसार के हर आत्माओं का एक वंश है, आत्मा परमात्मा का एक अंश. आमी ताच्या सारक्याची, आमी ताच्या स्वरुपाची, आमी ताची. देखून कालच्या शिकवण्यांत भाऊ अँड्रून एक सवाल केलें, सरकार दादले चड आसात गी बायलां चड आसात गी म्हणून. सरकार दादले मनीस चड आसात की ह्या स्त्रियो चड आसात की म्हणून कालच्या दनपाराच्या शिकवणे वेळार ताणें एक सवाल केल्ले. कोणी जाप दिवंक ना, मागीर ताणें जाप दिवचें पडलें. थंय दादले येनात, स्त्रियो येनात, थंय आदले येनात, आतांचे येनात आनी येवचे येनात. थंय कोण आसतली? कोण ताचे सवें आसली, ह्या संवसारांत आसतना कोण ताचे सवें आसात ती मात्र थंय ताचे सवें परत आसतली. कोण ताचे सवें आसली, ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत कोण ताचे सवें रावल्यांत ती मात्र ताचे सवें थंयसर आसतली. देखून तो संबंध जोडा. देखून जेजूनच सांगला, आवय सांडटा, बापाय सांडटा, तुजी म्हणली सांडटात तुका. आमी वाचता इसायाच्या बुकांत 40:9 ऐका 15 आणि 16. आयझाया चॅप्टर 49:15-16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरसो ना, हांव तुका विसरूंसो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां, हांव तुका विसरांसो ना. देखून आमी म्हणटा सांडीत गे एक आवय
नेंट्या बाळाक आपल्या आवय सांडे तरी हांव सांडे सोना हांव सांडे सोना. आवय सांडटा भाव बहिणीन. 2 दिसां पयलेंत हांवें एक न्यूज पळयलो. ताच्या आवयक पार्श्ववायू आयला, एक कुसूत गेल्या, पॅरलायज जाल्या आनी त्या आवयक पुतान वयर माळी येता सकयल लोटून घालून जिशी मारला. आवय विसरता मात न्ही. आज जायतीं भुरगीं आवयक आनी बापायक विसरल्यांत आनी विसरातात. वडली भावान बऱ्यांतलो बरो दाखलो दिलो. तो भाव हांगा रेतीरेंत आसलो, वस्ते रेतीरेंत. हाज्या पयलीं म्हाका येवन मेळून गेला. ताजे खातीर आमी उलोय दिल्लो. हर एका म्हयन्याक ताका आमी कुमक दिवनूच आसा. देखून मनशाच्या हातान पडो नाकात म्हणून परत परत देवाचे वता कित्याक तुका म्हाका आमकां सत्राय दिता. जाल्यार आमी मनशाच्या हातान पडोवन आसा. मनशां कडेन आमचो संबंद घट करून आमी जिवन आसा. तो संबंध शाश्वत न्ही भावा भयणी. पयलें तुजो संबंद जोड तुका रचलेल्या रचणार आसवें. तुका जीव दिल्ल्या जीवदातार आसवें. तुका सुटका दिल्ल्या सोडवणदार आसवें. तुका सांगात दितेल्या मजतदार आसवें. जिणे सांगाते आसवें. बापा पुता पवित्र आत्म्या आसवें. उरलो संबंध खंडीत उरचो ना. देखून हांवें तें कंतार केल्लें. म्हजें मोडलें कोणी नात त्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडार. म्हजें मोडलें कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडार. कोणें देवाचो सांगात जोडला. संवसारांत हर एकलो सांगात तुवें होगडायल्यार कांयच फरक पडना. दाखल्याक हांव तुमचे मुखार आसा. आनी जेन्ना तूं सरस्प्रासोन तुजो सांगात जोडटाय, कोण पळय हेरांक कोण पळय त्या सरस्प्रासोन सांगात जोडली आसात तांचो सांगात तुका, तुजो सांगात तांकां सदांच आसता. तुवें सरस्प्रा कडेन सांगात जोडलाय आनी तुजे बरी जायत्यांनी त्याच खऱ्यांनी जादवें संबंद जोडला, सांगात जोडला जाल्यार तुजो सांगात देवा कडेन मात्र न्ही. कोण देवा सवें जेजू सवें पवित्र आत्म्या सवें एकवटल्यात तांचोय सांगात तुका, तांचे सवें तुका सदांच रावंक देव फावो करता. आनी हें सत जावन आसा. उरल्या पुराय कितें म्हणटात? माया, क्षणीक, तात्कालीक. देखून जिणेच्या पैनार भाव भयणीनो, आज आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत एम्मावसाच्या वाटेर 2 जाण पैन करून वेतात. 2 शीस एका आमी वचता लुकाच्या वांजलांत आनी हांव वचर 26 आनी वळ 13 तावन 35 पर्यंत. जेजू एम्माउसाचे वाटेर आनी त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांतावन 7 मैला पयस आसलेल्या एम्माउस नांवाचे हळ्ळेक पैन करून वेतले. पैन करून येताले, ते चलोवन वेताले. म्हळ्यार गाडयेर न्ही, स्कुटीर न्ही, या कारार न्ही, या गोड्यार न्ही, गाडवार न्ही. 7 मैलां पयस आसच्या एम्माउसाच्या त्या हळ्ळेक ते पैन करून वेताले, चलोवन वेताले. घडलेल्या सर्व संगती विशान ते एकामेका उलयत आसले. आनी पळया न्ही गी, वरी 2 जाणां सांगाता मेळ्ळी. आतां तुमी हॉलांत भायर वेताना तुमची गजाली कसले पळया. सांगाता मेळटाना ते सांगाता मेळटाना 2 जाण घडिल्ल्या संगती विशयान ते उलोवनूच वेताले. आनी अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी खंयच्या संगती विशयान ते उलोवन येताले? जेजू विशयान ते उलोवन येताले. जर तर जेजू घडिल्ल्या विशयान ते उलोवंक वचनातले, या दुसरेच विशय ते उलोवन आसले, खंडीत जावन जेजू तांचे मदेगात येतो नासलो. देखून हांवें तुमकां जायते सांगलें एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू. आनी जेन्ना जेजू विशयान तूं उलयताय, खंयसर 2 वा 1 सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मदेगात. खंयसर 2 वा 1 सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मदेगात. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. कसो जेजू सांगात दिता पळया. जेजू लागीं आयलो, जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो आनी तांकां सांगात दिवंक लागलो.
तांचे बराबर तो सोलोंक लागलो मात्र न्ही पूण आ. तांकां ताची वळ ताची वळख हांकां मेळोंक ना पूण हांची वळख जेजूक मेळिल्ली कित्याक ते कोणा विशयान ते उलोवन आसले जेजू घडिल्ल्या विशयान ते उलोवन आसले तांकां जेजूची वळख मेळोंक ना जेन्ना तूं जेजू विशयांत उलयताय जेजूक तुजी वळख मेळटा जेन्ना तूं जेजूची स्तुती करताय जेजूक तुजी वळख मेळटा जेन्ना तूं जेजूची सेवा करताय जेजूक तुजी वळख मेळटा जेन्ना तूं जेजूक उलो करताय तेन्ना जेजूक तुजी वळख मेळटा आनी तो लागीं सरलो म्हणटा आनी तोय तुका लागीं सरतलो देखून आमी म्हणटा उलो मार आयकता हांव लागीं सर बेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तें रावतलो जेजू तांकां लागीं सरलो पूण तांकां वळख मेळोना तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले तांचे दोळे बांदलेले बरे जाल्ले कित्याक म्हळ्यार तांची खंत जेजू मेल्ल्या विशयांत मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें मेला वय पोंड उक्तो आसा वय जिवन जाला वय खंय गेला म्हणल्या विशयांत कितें जाला म्हणल्या विशयांत तांचे दोळे बांदून आसले कित्याक बावर्थाचे दोळे तांकां मेळोंक नात बावर्थाची दिश्ट तांणी जोडूंक ना जिवंत जेजूची वळख जाता पर्यंत तुजे दोळे बांदून आसात धांपून आसात तुका बावर्थाची दिश्ट मेळ्ळ्या की म्हण पयलें विचार ह्या संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलो लोक जायतो आसा तांचे दोळे बांदून आसात कित्याक क्रिस्तांव वयते पूण जिवंत क्रिस्ताक ते मेळोंक नात वळखोंक ना देखून तांचे दोळे बांदून आसात पूण तुका जिवंत जेजूची वळख जाल्या वयतर तुजे आनी म्हजे आमचे दोळे बांदून आसचे न्ही ते उक्ते आसाचे कशें आसाचे म्हणून कोरिंथीकारांक बरोवन हांव वय 2 Corinthians chapter 5 verse 17 2 Corinthians chapter 5 verse 7 सांगता न्ही 2 Corinthians chapter 5 verse 7 सांग पावल सांगता कितें सांगता कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार बगार? भावार्थाच्या उसवाडान चलता बावार्थाची दिश्ट बावार्थाचो उजवाड बावार्थाचे दोळे हांगा जेजूची वळख मेळटा म्हणसर तांचे दोळे बंद आसले जेजून तांकां विचारले तुमी चलता चलता कसले संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात कित्याक जेजू कळीत आसा जाल्यार विचारता ते खंयच्या विशयान तर्क नासले जेजू कळीत ना गे जुवांस म्हणजे वस्तू 2 वळ 5 सांगता तुज्या अंतस्करणांत कितें पुराय घडटा तुज्या मतींत कितें पुराय गुंता तूं कितें चिंताय तें सकट ताका कळीत आसा म्हणटा आयका जॉन 2:25 मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा मनशाच्या अंतस्करणांत कितें सगळें आसा ते तो बरो जाण बरें तो जाण आसलो देखून हांगा जेजू कळीत आसा जाल्यार तांचे कडेन विचारूंक ताका जाय कितें उलयता आसल्या तुमी उलोवन आसल्या तवळ ते थंयच रावले आ. तांची तोंडां बावल्ली तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो तांची तोंडां भावुल्लीं कित्याक सांगा मरी मागदलेनी पोंडासशी येताना तिजें तोंड बावल्लें जुदेवांच्या भियान दारांक खीळ घालन शीस भितर कुडांत बसले तांची तोंडां बावल्लीं एमावसाच्या वाटेर हे 2 जाण सोलोन वता शीस तांची तोंडां बावल्लीं कित्याक बावल्लीं जेजूक ते मेळोंक नात जेजूक ते वळखोंक नात जेजूक तांणी स्विकार करूंक ना देखून बावल्लीं हाजे पयलीं कितले फुट्यान सांगलां जेजूक तेमी स्विकार केला जाल्यार आमचे तोंडां बावोंक नजो भाव भयणीन बावल्लीं तोंडां घेवन जिवंत जेजूक आमी प्रकट करूंक जायना तांची तोंडां बावल्लीं आयका कित्याक बावल्लीं तांची तोंडां बावल्ली तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो जेरुसलेमाक आयलेल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें देखून कित्याक तांकां तांची तोंडां बावल्लीं जेजूक जाल्लें घडिल्लें तें सगळें तेंच्या मतीन दवरून बसल्यात ते ताणें सोंसिल्ले कश्ट ताका मेळिल्लें तें मरणाचें फर्मान ताणें कुर्सार मेल्ली रीत वारेल्लें रगत ताका जाल्ली ती निंदा केळकुळां हेंच दवरून रावताय तुजीं तोंडां बावतात आज जायतो क्रिस्तांव म्हणलो लोक तेंच मतीन दवरन आज जेजून कश्ट काडले कोणा खातीर मेलो कोणा खातीर रगत वारयलें कोणा खातीर कुरीस वावयलो कोणा खातीर जर्मनाचे मार सोंसले कोणा खातीर तुका आनी म्हाका आमची तोंडां बावोंक गी देखून परत मागीर आमकां हाच्या दुसऱ्या वाचपांत उगडासा करता ताका जिवांत उठयला ताका देवान उंच उबारला ताका उजव्याक बसयला
जैत जोड दिला, सुटका जोड दिल्या, सोडवून जोड दिल्या, पदकाच्या बक्षाने जोड दिला. हे ऐकताना आमचे तोंडा फुलाचे भाव. हे स्वतः ऐकून आमचे तोंडा फुलाचे. आम्ही नाचतल्यापैकी नाही, आम्ही विसरून काढलेली परजा, आम्ही पवित्र राष्ट्र, रयाळ्याचा वर्ग, आम्ही वय काळोखांत असल्या वय पुन्हा काळोखांत ना, काळोखांत असल्यांक बे, उजवाडात असल्यांक बे असा आहे. कित्याक या सताक तुम्ही साक्ष जायना गे म्हणलं दुबा म्हाका तांची तोंडा बावल्ली. ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगतीतून नाही जेसून विचारले कसल्यो संगती. हा जेजूक सांगतात तू काय कळी जाल्लें जाल्यार थंय कितें जाल्लें, ताका कशें कुरसायल्लें, ताका कशें जर्मनान मारलें तें कळिल्लें जाल्यार तूं खंयतीस तातू आसलो, तुजें तोंड बावतें आसलें म्हूण सांगता जेजूक. पूण जेजू म्हणटा कसल्यो संगती. तांणी जाप दिली जेजू जेजू नाझरेनाविशांत. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करणेन एक बलिश्ट प्रवादी असलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धन दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजे आतां ऐका, हांकां जाय आसलें कितें, तो मेला मरच्या पयलें ताणें आमी आशिल्लें ताणें दिवूं ना आमकां. कितें आशिल्लें तें इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस्स म्हूण. सोडवून हाडटलो, संवसारी सोडवून, राजकीय पळय आतां जाता पळय झुजू. एका देशातून आनी एकल्या सुटका जाय, सोडून जाय म्हणून. या आमच्या भारत पळय 1947 कशें ब्रिटिशाच्या हातांत सुटका जोडले, स्वतंत्र जाले, तसली सोडवण म्हण चिंततात. सो इस्रायल परजेक सोडवण हाडटलो म्हणून आमी बरवसून आसले. आमी बरवसो नासले. कसलो बरवसो तूं काय आतां संवसारी मनशाक वत्तो बरवसो. आज भाव भयणीन क्रिस्तांव म्हणल्याक जेजूचेर बरवसो इतलोच तूं म्हजी पिडा तो गूण करता म्हण चिंतलें करूं ना, म्हजें रीण तो फारीक करता म्हण चिंतलें करूं ना, म्हाका बरें वीज हाडटा म्हण चिंतलें हाडूंक ना, म्हाका बरी सैरीक मेळटा म्हण चिंतलें मेळोंक ना. ती सुटका तुका म्हाका आमकां जाय गी. हांगा आसल्या म्हाका आयकतले आमकां कसली सुटका ताणें जोड दिल्या. पातका थावन सुटका देवंक संवसाराक, पातका थावन सुटका देवंक संवसाराक, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया हालेलुया. ही सुटका ही सोडवण. पूण तांणी आशिल्लें कितें इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस्स म्हूण. सोडवण हाडटलो म्हणून वस्तू म्हणून आमी बरवसून आशिल्ल्या. सोडून ती सोडून तांकां मेळोना म्हणून, तो जो देवाचो रायज जावंक ना म्हणून, ताची पदवी चलोवंक ना म्हणून, त्या दळाखालच्या त्या सरकाराक सकला घाल आनी सरकार नवो सरकार तांकां हाडूं ना म्हणून. संवसारी लोक तेंता शेता, संवसारी लोक तेंता शेता. आतांचो पळय कोण अधिकार चलयता तर तांणी पडाचे आनी दुसऱ्यान कोणी येयचे म्हण वय मू. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कसलें राज आमी जोडीचें म्हण सांगलां. तुजें राज येवं, तुजी पदवी ह्या संवसारांत, तुजो अधिकार, तुजी वडविकाय, तुजी वय राजवटकी म्हजे थंय. हें कोण दिता? संवसारी जेजू जोड दिता की जिवन जेजू जोड दिता तुका आनी म्हाका? पळया न्ही गे. सर्गींचे राज तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जाता, लाभता जिवंत जेजू मुखांत. भाव भयणीनो, ती ग्रेस काय, ती वडविकाय, तो संतोष, तो उल्हास, ती शांती, तें समाधान, तो मोग, तो मैपास, ती दया, ती काकळूत, ती सकत, ती कृपा, ती जाणवाय सर्गींत हांव येता. पण हांकां जाय संवसारी राज. देखून तांचो बरवसो तांणी सांडलो, तांचे दोळे दंपुल्ले, मातने तांचें तोंड बावुल्लें. इतलेंच न्हय, आनी आतां हे सगळे घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केले. त्यो उसवारचे आदीं समाधेसरशी गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो पाटी आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगले. तितलें सांगल्यार तें सत मानूं ना. ते मात न्ही समाधी सरशीं गेल्ली कोण मरी मगदलेन पळय मू पाटी सांगल्या कोणाक शिसांक. उपरांत शीस दार दापून
केळी घालून बसले थंय जेजू तांकां प्रत्यक्ष जालो परतून पेद्रू आनी ताचे सांगता 7 जाण सांगता मेळून माशले धरून गेले थंय जेजू सांगता मेळ्ळो वय मू सांगलें खंयचेंच तांणी सत मानूंक ना कोणाची साक्ष तांकां भावार्थ जोडली ना मरी मगदलांची साक्ष ना पेद्रूची साक्ष ना ह्या सिसांची साक्ष ना केन्ना जेजू दिश्टी पडलो थंय बंदकुडांत तांची साक्ष कोणाची साक्ष आमचो भरवसो जावन दी भावार्थ जावन दी विश्वास जावन दी घट करिना ते मात्र न्ही तितलें सांगल्या उपरांत मुखार ऐका जेजूत्तू सगळें उगडापें केल्या रे देखून आमचे पैकी थोडे समाधीसरशी गेले आणि स्त्रियांनी सांगलेले बरेच तांकां मेळ्ळे पण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो तो ना. मेळोंक ना समाधी पळयली समाधींत कोणी नातले स्त्रियो मेळ्ळ्यो स्त्रियांनी सांगलें तांणी आयकलें तांणी सांगल्या परमानस समाधी कितें आसली शिळा लोळयल्ली आसली आनी पोंडू रितो आसलो सांगल्या बरीच जालें पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तो मेळटा पर्यंत तुका भावार्थ मेळचो ना साक्षो कितल्योय आयक सेवकांक कितलेंय आयक तो तुका मेळटा पर्यंत तुका भावार्थ मेळचो ना हांकां मेळ्ळोय ह्या दोगांशी सांग आयकल्लें गी ना तांणी सांगल्या बरीच जाल्लें गी ना जाल्यार तांकां भावार्थ ना जिवंत जेजूत आनी खुद्द मेळोंक ना वळखोंक ना पळोवंक ना देखून तांकां भावार्थ ना देखून आतां जेजू कितें सांगता आयका जेजू तांकां विवारसूंक सुरू करता आयका तवळ जेसून तांकां सांगले तुम्ही कांयच समजून नातले आतां पळया ह्या आनी सांगिल्ल्या विशयां ते आयकोनी तांकां भावार्थ ना आतां जेजू पुराय सगळें धर्मशास्त्र तांकां तांच्या मुखार दवरता कसली शिकवण दिता पळया आमकां कळीत नातल्यो संगती जेजू धर्मशास्त्रांतलो पुरा काण्ण प्रवाद्यान कितें सांगिल्लें कितें बरोवन घालां तें सकट सांगल्यार तांकां जेजूची वळख मेळना चिंतून पळया बाबा देखून हांव थोडे फावटी चिंतचें आमी भोवमान आज बाबा आनी कोणी आमच्या आंड्रून सांगल्या प्रमाणे आदल्या हप्त्यान शुक्रारांनी त्या हप्त्यांचो मंगळार रातावन मागणे निरंतरी सुमार 15 दीस आयच्या दिसाक निरंतरी देखून तुमी वडोलो पळयलें बावस्त्यांनी सोय ताळो धरला मुजोय धरला हांव चिंतू पडलो इतल्यो शिकोवण्यो अशें दाखले दिवन अशीं कंतारां ताका लक्ती जाल्लीं गायन करन अशें बोब मार सांगल्यार कित्याक हांकां समजना म्हूण हांगा जेजून सांगिल्लें त्या शिसांक समजूंक ना खंय जेजून सांगिल्लें शिसांक समजूंक ना खंय पळय आयका प्रवाद्यांनी सांगलेले सगळे सत मानूंक कितले पाटी तुमी क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगचे आदी हे सगळे सुशची गरज आसली न्हय उपरांत मोयजेतावन सुरू कर मोयजे कुताय सुटकेचें काम सुरू जाल्लें खंय तावन मोयजेत इजिप्तांच्या गुलामपणांतावन इस्रायल प्रजे सोडयले ती सुटका संवसारची सुटका वय मू त्या सुटकेतावन सुरू जाल्लें काम धर्न सर्व प्रवाद्यांनी कितें सांगिल्लें तें सांगून आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयांत बरयला सगळ्या पवित्र पुस्तकांत केवळ आपणा विशीं जेजू विशीं सगळें पवित्र पुस्तक उलयता जेजू विशयान मात्र आनी कोण्या विशयान न्हय हें सांगून ते ताणें तांकां विवरून सांगल्यार उलयत वेता तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते विवरून सांगल्यार हांकां जेजूची वळख जावंक ना तेन्ना हांवें चिंतलें अशें करून कितें फायदो आमी रावोवचें बरें सांगचें रावोवचें बरें विवरसून सांगचें रावोवचें बरें केदाळा तांच्या जिणेंत जेजू प्रवेश जाता पर्यंत जेजून इतलें सांगल्या उपरांत ते सत मानिनात न्हय देखून जेजूचो तांचे तोंड पयस सरता इतलें सांगल्या उपरांत ते सत मानिनात ताका वळखानात त्या घडये देवाच्या उतर सांगता उलयत वेताना सांगत वेता उलयत वेता सगळें तांकां समजूंचे रितीन सांगल्या उपरांत तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले तशें तुमची गरज जाली तुमकां वसूंक जाय जाल्यार जाग्या पावल्यात आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें आनी तुमची गरज जाली वयस मेलो म्हणल्यार बरें जेजू त्या वेळार कितें जाता तुमचे तोंड पयस वेता आनी त्या दाळा पूण ताका तांणी परातून म्हळें आमचे सांगता राव हें गरजेचें जेन्ना तूं पर्सनली म्हणटा आमी वैयक्तीक रितीन
जेजूक तुजे सांगात रावोंक आपयताय, तुका सांगात दिवंक आपयताय. तांणी कितें म्हळें? आमचे सांगता राव. आमचे सांगात राव. ये जेजू मुझे तै राव, जेजू मुझे तै. तो संगी आसताना नको म्हाका काय. ये जेजू मुझे तै राव, जेजू मुझे तै. तो संगी आसताना आमचे सांगात राव जेजू. कोणी आसून दिते ना आसून दिते, कोणी येऊन दिते बसून दिते, तू आनी हांवें ये हर एक घडी सांगायचे म्हजे सांगाता राव जेजू. 31 वर्सां जावन येन्स जावन आसा म्हजे मागणे. तूं आसाय म्हजे सवे, हांव आसा तुजे सवें. देखून तुमकां ल्हानशें मागणें दिलां. तें थोड्यांक दोळ्यां मुखार पळोवंक नाका, उलोवंक नाका, उसारूंक नाका. देखून तांचे सवें जेजू ना. देखून तांचो सांगात जेजू सवें, तांचो सांगात जेजू सवें एकवटलेल्या सवें तांणी होगडायला. त्या उतरांत आसा, सत उतरांत आसा. मागीर तुमकां आयकलें, इतलें उतर दिल्ल्या उपरांत तांकां वळख मेळना, केदाळा वळख मेळटा तांकां. मुखार आयका हें गरजेचें. देखून तो तांचे सांगता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगता जेवणार आसतना, तांचे सांगता जेवणार आसतना, तांणी दिल्लें तें जेवण करनासतना ताणें उंडो घेतलो, ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो बापाक मोडलो अर्गां दिवन मोडलो, आनी तांकां दिलो. तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. प्रवाद्यांनी कितें सांगल्यार तांचे दोळे उक्ते जावनात. कितें मैजे तावन हाज्या मरणा पर्यंत, कुर्साच्या मरणा पर्यंत घडयलें सगळें तांकां विवर्स सांगल्यार तांचे दोळे उक्ते जावनात. जेन्ना तांचे सांगाता तो रावलो, उंडो मोडलो देवाक अर्गां दिवन आनी मोडून तांकां दिलो, तेन्ना तेद्वा तांचे दोळे उक्ते जाले. आनी तुजे म्हजे दोळे आमचे केदाळ उक्ते जातात. जेजून तुजे खातीर ताका आसतना मोडला तुका समजताना तुजे दोळे उक्ते जातात. आज कॉमन करनाकात. हें सत हें क्रिस्तांवांक, हें सत सगळ्यांक ना. हें सत म्हाका, म्हजे खातीर, म्हजे पास, म्हजो जेजू कोर्सार मेळ. पदकां खातीर रगात वारो म्हाका ताणें, पदकां खातीर रगत वारो. देखून हांगाय उंडो मोडटना रेखा मिसाच्या बलिदान म्हळ्यार वो उगडास तुका म्हाका आमकां येयची. आमचे दोळे तेदाळ उक्ते जायचे. उंडो पळयल्ल्या वेळार, उंडो मोडुल्ल्या वेळार, उंडो आमी हातीन घेवन सेविल्ल्या वेळार आमकां हें सत उगडापें जायचे. तो कुर्सार मरच्या पयलीं ताणें उंडो मोडुल्लो, शिसांक दिल्लो, वायन घेतलो आनी रगत म्हूण ताका पिवंक दिलें. वय मू परतून जिवन जाल्या उपरांत पोर आयकोन तुमी. ते मासले धरत नासले. मागीर तांकां मासले मेळ्ळे 153 व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो मेळ्ळ्यो. आनी जेजू तडीर आसलो. तें कितें जावन आसलें? उजार मासली भाजून आसली, उंडोय आसलो. कित्याक परत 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 ह्या उंड्याचो संकेत आमच्या मुखार हाडटा जेजू. खाली आमी गुंडायन आयकलें हांव जिवीत असो उंडो, हांव जिवीत असो उंडो. न्ही सर्गार तो मैजेन दिल्लो उंडो, सर्गात हांव देंवन आयिल्लो उंडो. उंडो मोडटना तांकां उडास आयलो. कित्याक ताकाच ताणें मोडच्या पयलें तो उंडो मोडून ताणें शिसांक सांगिल्लें. कितें सांगिल्लें? ही म्हजी कूड. वाचून काड ती. कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत स्वर 11 आनी वळ 23 जावन 26. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जे कितें सौम्य लागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सौम्य जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो. पळय तीं देवाक अर्गां दिल्ली ताणें आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. आतां उंडो मोडलो म्हणल्यार गुंड अर्थ कितें? ही म्हजी कूड म्हणटा तुका म्हणजे आमच्या उडासा कितें येयचें? कितें येयचें? तो उंडो मोडुल्लो पळयता तुका आनी म्हाका आमकां उडासाक येयचें. ताकाच ताणें मोडुल्लो, ताकाच ताणें कालच्या दिसा कशें 2 मासल्यो आनी 5 उंडे मोडन कुटके कन 5,000 लोकां. वय मू खाली दादल्यांक मागीर स्त्रियो कितल्यो आहल्यो सांगूना जाल्यार तितल्यान दिवून मागीर उरले. वय मू
देखून ताजे आत्मीक खाण म्हळ्यार ताजी आत्मीक कोड कितली दिल्या रे, मोड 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 कितल्या संवसाराच्या लाखांच्या दिल्या रे, ती काबार जायना. कितें आनी कोणी म्हटल्यार कांय जायना, ताणें मोडिल्ले मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता. वो वैयक्तीक अनुभव तुका म्हाका आमकां जायचे. हुंडो मोडटाना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली म्हणटा. आयका, आणि तांणी तांची वळख धरली. तांणी ताची वळख धरली. तुवें जेजूची वळख धरली. आयगे, तुका खरेंच जेजूची वळख जाल्या. कोणी सांगतात म्हणून न्ही. आज आमकां भाव भयणीनो हें तशें न्ही, तें अशें न्ही, हें मुख्य हें हांव आनी म्हजो जेजू. हांवें सांगलें न्ही, तुजो सांगात, तुजो संबंद जेजू सवय मात ससनाच्या ससनाक उरता. हांवें सांगलां न्ही, साबार प्रसंग सांगला. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 35 कितें म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी वयमो भयण, वयमो निमाणी कितें बरलां तें, कोण जो कोण देवाची खुशी करता, देवाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव. आतां देवाची खुशी कितें, देवाची खुशी कितें. जॉन 6:29 सांगा, देवाची खुशी कितें. ऐका, जॉन 6:29. जेसून तांकां जाप दिली, आ. देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय, हय, हिस्स ताका मानता ती करणी. ही देवाची खुशी. बापाची खुशी ही ताणें धाडलेल्याक जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार करीचे, सत्मान दिसय. ह्या जॉन 17:3 कितें म्हणटा, जोस वंजला वर्स 17 आनी 3. ते सासणीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूनचे. हे वळखोवचे आनी ते ताका वळखले. उंडो मोडटाना तांकां ताची तांचे दोळे उक्ते उक्ते जाले आणि तांणी ताची वळख धरली. एक पटी दोळे उक्ते जाले आनी तुका वळख मेळ्ळी तर उपरांत परत परत वळख जावची गरज आसा गी, आसा गी. ताज्या संगात रावचें, ताज्या एकवटांत रावचें, ताज्या मोगांत रावचें आनी ताका संपूर्ण तरान तुजो सोमी म्हूण स्विकार करचें आनी ताज्या पांयां तळा बसचें चड गरजेचें. मरये बरी. आनी ताची वळख जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतर सांगता, तो तांचे तावन पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नंपैन जालो. वयता दर्शनांत कसो तांकां दिश्टी पडलो मनशा रुपार जिवंत जाल्लो जेजू. तो नपयस जालो पूण तांच्या भावार्थद्वारे जिवंत जेजू तांचे थंय प्रवेश जालो. जेजू जिवंत जाला म्हणलो भरवसो तांकां मेळ्ळो. जिवंत जेजू थंय भावार्थ तांकां उपजालो. जेजू खरेंच जिवंत जाला म्हणून मात्र न्ही, त्या घडये तावन जेजूक मात्र तांणी तांचो सोमी सोडून धर्म स्विकार करून सोम्याच्या एकवटान ते जिवंक शकले. जेजूची वळख जाल्या उपरांत तुका जेजू दिश्टी पडची गरज ना भाव म्हणे. गरज की सांगा. आतां जेजूक आमकां हरयो दीस दिश्टी पडटा देखून हांगा उबे रावन आमी उलयता गी. ह्या जिवंत जेजू सवें कशें सावलाक घोड्यार येताना ताका जेजू दिश्टी पडलो वय मू. त्या घडये ताका जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत परत परत जेजू ताका दिश्टी पडलो. सांगा, एक पटी जेजूची वळख जाली त्या दिसांतून तो जेजूक समर्पीत जालो. आज ताजे उपरांत जिवन जेजू विशयन तुवें साक्ष दिचे. आज कशें आमी आयकता, मुखार वाचून काड. ताजे उपरांत पयले वचपाक या. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्हय. वळख जाल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकतना तुमचे काळीज पेटता. जेजूची खरी वळख जाल्या वय तर हांगा बसलेल्या तुमकां आयकतल्या तुमकां खरी जेजूची वळख जाल्या तर हांव हांगा देवाचें उतर दितना, भाव हांगा देवाचें उतर दितना, ह्या उपरांत तें उतर खंयसरी तुमी युट्यूबार जावं दी, ह्या ट्रिनिटी DMS जावं दी, ह्या दैजी वर्ल्ड टीव्हीचेर जावं दी, खंयसरी आयकतना तुमचें काळीज कितें जायचें. तुमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्हय. मोगान पेटा जाय. देखून सगळ्यांक देवाचें उतर लागू म्हळ्यार तांकां उतरांची येना. कोणा जेजूची वळख जाल्या ती जेजू सरशीन धांवून येतात. काल पळय हांवें सांगलें आपणा सरशी येतेल्या लोकांक पळोवन. काल सांगला न्ही गी. हांगा जेजूची वळख जाल्या मात तुमी जेजू सरशी येतात, परत्यान परत्यान येतात, सुखान आसतना येतात, परत परत येतात. मात्र न्ही ती देवाचें उतर आयकत आयकत ती तुमची तान तुमची भूक वाडटा सडटा उर्बा अशी वाडटा सडटा की तुमची काळजां पेटतात.
तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक पाटी आणि गेले. त्या दाळा पळ्या इल्ले पाटींग गारा गेले पाटी हेरांक सांगूक थंय 11 जण आणि तांचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटले सोमी खरोच जिवंत जाला. जेजूची तुका खरी ओळख जाल्ल्या उपरांत तू असल्या कडेन राव न्ही भाव भयणीन तुजे पांय रावंक सोडिना तुका. मोरी मगदलें 50 वर्षी रावली की धांवली. मोरी कुरपेन भरली घरात रावली की धांवली. शीस थंय कुडांत आसले तांकां जेची ओळख जाली थंय भितर भरले की भायर आयले धांवले. मान्य बंदन असलो पेद्रूस येत वय मग देवदूत येता बंदशाळेचे दारा उक्ती करता थांकले तुटयता ताका भायर काडता वय मग पेद्रू खंय लिपोन रावता की खंय शीस हें आसले मागीर ते वय कालच्यान तूं आयकलें ते देवाळांत शिकोवंक गेले. आनी एका जाग्यार पेद्रू येता खंय पळय शीस ते मागण्याक सांगाता म्हणलें थंय वचून दार टोकयता. ते काम करची ती चली येता आतांचो ताळो आयकोन दार काडीनासतना धांवता फाटी आनी सांगता पेद्रू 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 म्हणून आनीक येवन दार उक्तें ताका भितर घेता. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत असली एक उर्बा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. देवदायच्या पयल्या वाचपांत आपोस्ताची कृत्यां वचून 2 वळ 14 सांगता वो पेद्रू असो कित्याक जाला ऐका. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो उबो रावन आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक बोब लागलो. मान सांगता व्हडल्या तळ्यान सांगता तोच पेद्रू 3 फावटी जेजूक नेगारलो. पेद्रू विकृत केल्लो न्ही कितें म्हणटात तिरस्कार केल्लो पेद्रू. खंय जावन आयलें ताका. आतां कित्याक तो बोब मारता पयलें कित्याक तो हांव न्ही म्हणून कित्याक आतां बोब मारता सांगा. ह्या पेद्रूक जुवां सांगता तो धांवूंक नाय 50 वर्षी धांवूंक नाय. आनी ताज्यात बाबाक आंद्रेक आनी जेबेदेवाच्या दोगां पुतांक आनी नातानालाक आनी कोणाक आनी घेवन 7 जाणांक आनी वचो नाय. त्या जाल्यार ताका जिवन जेजूची वळख जाल्ली आहे. जेन्ना ताका जिवन जेजूची संपूर्ण वळख जाली त्या पेद्रूक हांगात आमी पळयतात लोकां मुखार तो उबो रावला व्हडल्या तळ्यान तो उलयता कितें करता. जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो म्हाका ऐका म्हणटा. जिवंत जेजूक तूं खरेंच भेटलाय तर मेळ्ळाय तर वळखलाय तर तुजो भावार्थ खरोच घट जाला थीर जाला तर पेद्रू बरी तुमी त्या जिवंत जेजूक साक्ष दितात न्ही. संवसारी मनशां बरी संवसारी सेवकां बरी त्या बाळोक जेजूक गर्दनान दवरून गी आनी काही संवसारांत आसतना केली अजापा विज्मिता म्हणून त्या जेजूक मात तुमच्या मुखार अजापा विज्मिता मात दवरून तुमकां ताजे सरशी वडटा गी तांचे सरशी वडटात गी म्हणजे तुमीच विसान पळया. साबार जाण पटवून पडल्यात. आनी हो भावार्थ तुका आसतना पेद्रूचें जावन दी शिकोवन ह्या हेर शिसांचें जावन दी शिकोवन तांकां संवसारी गरजां खातीर तांचे सरशी हाडिनातली जिवंत जेजू तें जिवीत आसा म्हणून दाखोवन दितले ते. कितें आसा जिवंत जेजू ते जिवीत आसा जिवंत जेजू ते. देखून मुखार आयको मेळटलें आमकां. आतां वाचा तुमी 22 तावन इस्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतरांक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें धाडिल्लो मनीस हाका रुसवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती असर्यां विचित्र कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणात. आतां तो तांकां त्या लोकांक ताजे जिवंतपणाचो गुटू तांकां कळीत करच्या पयलें ताजी वळख करून दिता. ओ जेजू अजापान गेलो जेजू जेजू अजापान सो देव जेजू दिता म्हाका जीव जेजू अजापान सो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें. जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता. अजापा विज्मिता अजापां केलो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापा विज्मिता अद्भुतां केलो तो जेजू सारको. आतां हें उडास दवरल्या पण ह्या हांगात हांव सुरू करता त्या जेजूचें इंट्रोडक्शन दिता. तुमचे मदें आसलो अजापां केल्लो विज्मितां केल्लो तोच जेजू कितें जालो. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तें आतां सबारपटी आमी चिंतूंक बरोवणी की जू देवान ताका लागड ना ती देवाची मांडावळ. हांवें सांगलां तुमकां जूद आसन ताका विकृत केल्लो ना ती बापाची मांडावळ. जावं पुरो हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एफेस घरां बरयल्या 15 आनी 12 आमचें झूज रक्ता मासाच्या मनशां विरोध न्ही. आज आमी खांटाळटा कोणाक
जुदासाक वय मू ॲक्च्युली विक्रीत केल्लो कोणी कोणी विक्रीत केल्लो जेजूक जुदासाक आपणासो कर्ण जुदासा भितर तू काल सांगला न्ही हांवें सैतान रिगलो म्हणून आनी तीन पुडी ताका नाकारतना नेगार करतना कोणी केल्लो नेगार केल्लो म्हणजे सरशिलो पयसर सैताना म्हूण कोणाक सांगलें जेजून अरे पेद्रू मारी पात म्हळ्यार केल्लें कोणें नेगारलें कोणें देवाची मांडावळ भाव भयणी न्हू जावं पुरो आमी तांकां हांकां दुर्स जाता जावं पुरो जावचे आमच्या बऱ्याक आसता म्हणटा म्हळ्यार आमी नेंगी कितें जाला ताचे वरवीं जाला नेंगी एका जाग्यार तो जेजूत म्हणटा आनी जल्मा नातलें तर बरें आसलें म्हणून म्हळ्यार ताजो एक नाश जालो की ना ह्या देवसरान ताजो नाश केलो की ना देखून हांगा देवाच्या मांडावळे प्रमाणे ताका तुमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तुमच्या अधीन केल्लो बापानच म्हणटा देवाचें उतर देवान ताच्या मांडावळे प्रमाणे तुमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तुम्ही ताका अनबावर्त्या करना कुरसायलो भावार्थ नातलेल्या मुखांत तुमी ताका कुरसायलो देवाची वळख कोणाक नातली तांणी कुरसायलो आतां जेजू कोण कुरसायतात परत परत वर्सा वर्सा कोण कुरसायतात अनबावर्तीच अनबावर्ती म्हळ्यार क्रिस्तांव न्ही अन्य धर्माचे न्ही क्रिस्तांव म्हणले तर अनबावर्ती जिवंत जेजू ते बावर्त नातल्यावर एक वर्सा ताका भायर काडटात कुरसायतात काल धामतात भायर काड पुरो नाटक करतात त्या धाडटांनी तसो कुरसायलो आतां आमी आमच्या नांबावर्ता वरवीं हे आमच्या बेविश्वासा वरवीं अशें करता पण हांगा पेद्रू म्हणटा आतां पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन ये मुखार दवरा नेंगी देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवारला आनी जिवंत उठयला ताका जिवंत उठयला आनी कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक तो शकना मेल्ला आतां मरोंक ना तो कुरसार आसतना जेजू मरोंक ना भावा भयणीना ताची कूड मात्र त्या कुडींतलो जीव गेल्लो मेल्लो की तो केदाळ मनीस मरता पाताक आदारलेल्या वेळा मात्र मरता वय मू वय की न्ही आतां मनीस निसायकी मरण आत्म्याचें मरण केदाळा पातकाची मजुरी मरण म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 6:23 जेजून पाताक केलाय तर जेजू मरोंक ना एक्चुअली ताची कूड तावन परत ताची कुडीन तावन तो भायर गेला पूण हांगा ऐका पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू थंय आमकां लाभला ते सासनाचे जिवीत देखून साबार जाण विचारले आसा 3 दीस तो खंय आसलो म्हणून ताजी जावं पुरो ताजी निर्जीव कूड आसली खंय पोरणांत वय मू पूण त्या कुडीन तावन भायर गेलो जेजून कितें म्हळें बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपसेता म्हणून तो आत्मो कोणाक उपसून दिल्लो दिला की ना ताणें तो मेल्लो आत्मो साबार जाणां ही सतां कळीत नात आमी खाली निर्जीव कोड पळयता जिवना तो मोडे म्हणून पूण हांगा देवाचे उतर सांगता ताका मरणांतलो कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक दवरूंक शकना आमकां मरण मुठी भितर दवरूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार आमी कुडींत मरतना आमी आत्म्यान ती मेला तर म्हळ्यार पातका वरवीं आमकां मुठी भितर दवरूंक पुरो पूण जेजूक मरणान मुठी भितर दवरूंक ना ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो दोळ्या न्ही कोणाक मुखार धरला न्ही देखून हांवें सुरवेर सांगलें सोम्याक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला न्ही सासूमांयक कोणी दवरिनात भविश्य ह्या बायलेक ह्या घोवाक ह्या पुताक ह्या दुवेक साबार जाणांनी आमी देवाचो सांगात सांडला मात देवाचो आदारी आमकां सुकला ह्या वरवीं आमी कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला हांगा दावीद कितें म्हणटा सोम्याक हांवें सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सदांच एका घडयेक न्ही सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला देखून तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना कोण म्हज्या उजव्याक आसा वडोली भावान ते उतार काण दवरलें पावला कोण ताच्या उजव्याक आसलो तिमोथी बरयलें दुसरें पत्रा बसवर 4 आणि 17-18 पूण सोमी म्हजे बगले निसरावलो कोण आसलो सालाच्या बगले पावलाच्या बगले सोमी म्हजे बगले निसरावलो जेरेमियाच्या बगले कोण आसलो जेरेमिया चॅप्टर 20:11 ऐका जेरेमियाच्या बगले कोण आसलो सांग आता जेरेमिया चॅप्टर 20:11 आज तुझ्या बगले कोण आसा कोणाक दवरलाय तुझ्या बगलेक
पूण हा. एका बळवंत एका वीरासारको बळवंत वीरासारको सर्वेस्पर मुझे सवे आसा सर्वेस म्हजे सवे आसलो. जेजू सवे कोण आसलो आनी पावला सवे कोण आसलो, जेरेमिया सवे कोण आसलो, प्रवाद्या सवे कोण आसलो. अशें हांवें देवाच्या उतरावर नियाळ करतना म्हाका उडवलें मतीक आयलें. आतां जेजू तुवें सवय तुजे सवय आसा जाल्यार तुमी पळया प्रायम मिनिस्टर तुज्या सांगात आसा म्हणटाना प्रायम मिनिस्टरा भोंवतणी कोण आसा सांगा. सेक्युरिटी गार्ड सगळी मिलिटरी नाय. तू जेजू तुजे सवय आसा म्हणटाना सगळी सर्गीची फौज तुजे सवय आसा की ना, तुज्या मुखल्या फाटल्या उजव्या दाव्याक आसा की ना. हें केदाळ आयल्या तुमच्या मतीक. आज सकाळीं देवाच्या उतार हांव चिक्क अशें उठोन नियाळतना म्हाका देवान दिल्लो संदेश. देखील माथ्याच्या वांजेलांत वचत 4:11 जेन्ना सैतान ताका 3 रितींनी ताजी कूड नाश करूंक, जीव नाश करूंक, आत्मो नाश करूंक पळयतना खंयच्याय ताळणेक तो कितें जायना, बली जायना. आनी त्या दाळा मॅथ्यू 4:11 कितें जाता, तितल्यार देवसर ताका सोन गेलो देवसा ताका सोन वेता आनी तो वेतस तो येतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक आनी लागले. देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. जेजू तुज्या सांगात आसतना सगळी सर्गीची फौजूत जेजू सांगात आसा आनी तुज्या भोंवतणी आसा. 12 जाणांक हें कळीत ना. तुमच्या भावार्थ्याचे दोळे उक्ते करा. ह्या पासून म्हजे काळीज संतोषला देखून तू सरस प्रगताने सदांच ताच्या दोळे आमकां दवरलो. तू ह्या पासून म्हजे काळी संतोषता आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता. उल्हास बांबयनो मुझे सवे जेजू आसा हांव बियन उल्हास उल्हास. ही स्वता म्हणून घेया हांव भियेना. आनी म्हजी कुडी भरवशांची येतली. आतां तो म्हजे सवय आसा, हांव ताचे सवय आसतलो. जेजून तूं म्हणून खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां देखून आमी जेनियेच्या पैनार सौम्या म्हजो कर मोगत जेनियेंतल्या हरी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. जेनियेच्या पैनार सौम्या म्हजो कर मोगत जेनियेंतल्या हरी एका गरजान. देखून जेजू तुका आनी म्हाका बुजोवन दिता म्हणटा जेनियेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी बरता दुखांनी सूख रसललो तसो सांबाळ. चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पंत पर्यांत लागेस. वस्तू दावीद सरस प्राक सदांच दोळ्या मुखार दवरलो. तो दावीद कितें म्हणटा किर्तन 23:4 कितें म्हणटा, खालच्या पालक्यांत हांव चलतना भियेना कित्याक सरस्पर म्हजे सवय आसा, ताजो दांडो म्हाका दैर दिता. ऐका पेस्टन्स वाचून वाऱ्यार सोडी नाकात. ऐका कलक्या फलक्यांत हांव काळक्या पालक्यांत हांव चलतां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कसल्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय कित्याक तूं आसाय. म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजो तुजे बेत दांडो आनी तुजे बेत तुजें बेत म्हाका धैर्य दिता. आतां सकाळी वॉकिंग आयताले तांच्या हातांत कितें तरी घेवन वतात. आमी गोंयां रेती दिवंक येताना सकाळीं आमकां वचूंक पडटालें तें रेती दिवच्या हॉलाक सगळें मांडून हाडूं. आनी आमी पळयताले वॉकिंग करतले तांच्या हातांत एक बेत आसता. तांकां कित्याक त्या बेताची सांगात सोनी पेटे येवन तांकां दोसतात म्हणून सापतात म्हणून धांवडयतात म्हणून तांकां बेत पेट्यांक धांवणोकय. पूण हांगा देवाचें उतर सांगता तुजो दांडो आनी तुजे बेत तुजो दांडो तुजी पदवी तुजें बेत तुजी बेतकाटी म्हाका धैर्य दिता. म्हाका धैर्य दिता. तुजो सांगात म्हाका धैर्य दिता. तो सांगात जोडा भावा भयणी. म्हज्या जिणेच्या पैनार जेजू सवय म्हजो सांगात ना भिरांत. म्हजो सांगात जेजू सवय देखून कोणी आसों दी वचों दी येवं दी ना येवं दी म्हाका कांय फरक पडना. तुमकां इल्ली जावं पळय इल्ली भिरांत दिसता. तितून पर्यंत हांव कितें जालां म्हळ्यार निश्चिंत जाला निर्भीत जाला. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगन सोम्या सो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरो ताच्या हातांत शिकून दिल्यार 3 वरां दिव्यात. ऐका कित्याक तूं म्हजो आत्मो
पाताळान सोडचो नाय म्हजो आत्मो ताचे सांगात असल्या तुजो आत्मो सीदा खंयसर तो आसा थंयसर वेता न्ही पाताळाक आणि तुझ्या विश्वासी साकराक कुसोंक सोडचो नाय ताचे सांगात असले कुसाना कुसची काली तुजी कूड मा तुजो आत्मो कुसाना जीव कुसाना फ्रेश जिवीत- फ्रेश फ्रेश एवर फ्रेश कसो आयिल्लो बळे सर्गात आयिल्लो बळे तुज्या आवयच्या कुसव्यान दवरलो बळे तसोच तो फ्रेश धवेन येतलो धवेन येसलो म्हळ्यार कोत्ता तुमकां चेगुणांनी सुरगार आयिल्लो या शेळयेच्या रक्ताने धुवन काडिल्लो देखून फ्रेश जिविताचे वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्या देखून सोम्याक सांगात घेताना पुरा वाटो जिविताचे वाटो न्ही वांगडे वाटो तुझे समोर सभा जाणां तुमकां वांगडे वाटो उक्त्यो जातात जाल्यार तुमचे सवय जेजू ना जेजूस सांगा तुमकां जाल्यार जिविताचे वाटो तुमकां उक्त्यो जातात संतोषाचे वाटो शांतीचे वाटो कुरप्याचे वाटो जन्म्याचे वाटो खंय बरें जाता त्यो वाटो खंय कोणाक बरें करूंक आसा थंयच तुका व्हरून पावयता जिविताचे वाटो तुवें म्हाका दाखयले तुझे समोर संतोषान तू म्हाका दादोशी करतलो पळय जेजूस संतोष जेजूस जिवन जेजूची तुमकां खरी तुमकां वळख जाल्या जाल्यार संतोष परत दूख ना भाव भयणीन ना दूख म्हळ्यार आसो न्हू न्ही भावानो भावानो. आमच्या पूर्वज बापा दाविदा विशान इतले हांवें तुमकां दृढ सांगेत तो मौन पावलो आनी ताका नेके पिलो ताचो फोंड आज पर्यान आमचे मदें आसा दाविदाक पुरला ताचो पोंडी आसा तो एक प्रवादी जावन आसता जावं पुरो तो एक प्रवादी दाविदाक प्रवादी म्हणटा आपले संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फरमानार हांगा दाविदान इस्रायल परजेचेर 40 वर्सां राजवट केसलेली वय मग ती राजवट की सर्गाची की संवसाराची हांगा इस्रायल परतो तेंचो चिंतलो दाविदा उपरांत आनी एकलो ताजे उत्तीम कितें म्हणटात सर्वोत्तम परमोत्तम येतलो म्हणून पूण हांगा कोणा विशयान बरयलां आयका मुखार आनी ताका पाताळान सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसाडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतले सत ताणें पयलेंच परगट केली हें जिवंतपणा विशयांत ताणें कुसाडाय देखली ना तो पाताळाक देवलो ना म्हणल्यार असो अर्थ कितें पोंडाक कसो ना पाताळ म्हाका कितें पोंडू वय मू पाताळ म्हाका गुंडायचो पोंडू हांगा परच्या रितीन हांगा बाडवळच्या रितीन सारकें सगळ्यांक कळीस जाला देखून ताज्यात जिवंतपणा विशयांत ताणें सांगिल्लें ह्यास जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आतां आयका जिवंत उठयला ताका मेल्ल्या मध्ये सोदी नाकात बाव भयण ताका जिवंत उठयला मात्र न्ही आनी आमी सोमेस्त त्या सताच्यो साक्ष्यो या स्वताच्यो साक्ष्यो अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतस परत्यान पळय परच्या शिकवणेंत सांगलें कितल्यो तुमकां देवाचे उतर कांडले तो खंय आसा बापाच्या उजव्याक आसा बापाच्या गोपांत आसा वय मग सरींच्या राजांत आसा सिंहासनाचेर बसून आसा राजवट कितें ताका दिल्ली आसा पदवी ताका ग्रेस काय ताका अशें परत्यान हांगा बरयलां तो बापाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतस उंच उबारला अति उंच उबारला वर्ते नांव ताका दिलां सर नांव प्रास श्रेष्ठ नांव ताका दिलां ह्या नांवाक सर देंबी मोडटली जीप गायतली बा कितले पटे आयकला आनी ह्या जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर कितें केलां आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र वचपार 1:17-21 1 Peter chapter 1 and verse 17 to 21 ताच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात आतां आपल्या बापाची खरी वळख कशी जाल्या पळय जिवन जेजूक आमी वळखताना बापा कशें आमी वळखले आमचो बाप आसा सर्गार आसा सिंहासनाचेर आसा ताच्या राज आसा त्या राजाक तुका म्हाका आमकां वसोवंक आसा बापाच्या उजव्याक ताच्या सिंहासनाचेर म्हळ्यार ताका दिल्ल्या सिंहासनाचेर महिमेन तो बसोवन आसा त्याच महिमेन तुका म्हाका आमकां भागीदार जावंक आसा कशें आमकां पळयान जिवन जेजून तयार केलां भरवशाचें जिवीत आतां भरवसा कितें तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा कितें म्हणटा ही गांव कसलो खंय परकी गांवांत परकी आनी फिरकी तुर्की न्ही परकी फिरकी तुर्की आनी हांगा पुण्याक गेल्यार तें खारकी म्हण आसा ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा तुमच्या पूर्वजांतून देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालीन हे पळय संवसारी जिवीत व्यर्थ घेवन देखून संवसारी संबंधाने भाव भयण देखून हांवें सांगलें सुरवेक तुमकां थोड्यांक बेजार जाता पयलें जेजू सवें तुमचो संबंध सारको करून घेया मागीर जेजू सवें एकवटलेल्या सवें तुमचो संबंध सारको करून घेया ह्या संवसारांत तुमची जिणी पिरकी आनी परकी जायना ह्या संवसारांत आसतना तुमची जिणी जाता कितें विसलेली म्हळ्यार सर्गाक तुमी तुमकां तयार करून दवरलेलें दायज ह्या संवसारांतच तुमी आपणायतात आनी ह्या
आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात अशे सोडयलेले रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय, बगार आयपावेन आनी खतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या मोलीक रक्तान. आता कळले तुमका? आता जेजूची जिवंतपणाची खरी ओळख जाला म्हणटाना उंडो मोडलो म्हणटाना समजाले तुमका? आता हांगा तुमका या व्यर्थ जिवनांतले सोडयल्यांत रुपयान नाही, भांगारान नाही, नाश करतल्या मालान नाही, बगार आयबावेन आणि खतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या मोलीक रक्तान. ते रगत वरयतना ताका ताणें मोड लागिना, कुर्सांक दिलागिना, केळांक दिलागिना, जर्मनांनी मारूंक दिलागिना, कडवळ उक्तें करूंक दिलागिना, माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांसोंक दिलागिना. सोडयला आमी सोडयलेली परसा भाव देखून आज किच्चित तुका म्हाका आमकां दुबाव आसूंक नजो हे जिवंत जेजू ते त्या दाळा मात्र आमी संतोशाचें जिवीत जोडटा मात्र संतोशान आशिसां बरी आमी धैर्यान उलोवंक शकता. पेद्रो बरे आमी धांवून वचून हेरांकी ही बरी खबर दिवंक शकता. देखून हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिलां. आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच ताच्या एकवटान ताणें रावंक ताणें आमकां फावो केलां. देखून हो संतोश ही शांती हें समाधान हें जिवीत आमी जोडुल्लें आमी धांपून दवरचें नाका ह्या होगडावचें नाका. हरियपडी देवाचें उतार आयकत आसतना आमची काळजां कितें जायचें? ताच्या मोगान पेटात जाय. कशें त्या दोगां शिसांक ताची वळख मेळिल्ल्या उपरांत ताका तांची काळजां पेटतलीं तशें. देखून हेंच देवाचें उतार आनी चड आनी चड आमचो भावार्थ वाडोवंक आमचो एकवट सोडोवंक आनी त्याच जेच्या एकवटांत रावन जिवंत जेजू साक्षांत जियोंक कृपा आदार आशिर्वाद आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया मोते भेडे मका संसारिया कोयना जावे करे बलिदान. जीवन मुझे सोमिया मोते संसारिया कोयना जावे करे बलिदान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या मरना वरवीं आनी रक्ताच्या वरवण्या वरवीं सर आमची फातकांत तुवें धुवन काडलें आनी नव्या जिवितांत तुवें आमकां हाण पावयलें आनी तुज्या एकवटांत तुवें आमकां दवरलें. ह्या फुडां सदांच आमच्या त्या ससनाच्या जिविताचो बरवसो तुज्या पुता जिवंत जेजूतेन दवरून जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पुत्र ससनाच्या देवा सर काळीन सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय फातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार हांव खार मरीच्या उदान ताणें कूट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान ससलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पतो सर्वांनी संसार बदला तुझ्या वैभवान सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गे तुका जय जय सर्गे तुका जय जय.
बापा खरंच तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कश्ट मनान सोसूंक वेच्यात उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळें हो तुमी समेज घेयात आणि खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासो ती समर्पणची तेच परी जेवण जातस आणि काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समेज घेत आणि यातले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचनी कराराचे रगत पातकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासोत आणि समेज मनशां पासोत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट Jesu जीवन झाला Jesu बापा जीवच्या मरना स्वतःच्या पुनः जीवनपण समी भक्ती पण उडास करता जीवित सुंडई सडवंची कास तुका आम्ही समर्पित आहोत तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता जेजूची कुणार घसवतेला आम्ही समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे समजे देव परजेस तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता समेत सोडवून दा म्हणून वळ काल्ल्या बावट त्या स्वयं बावट गट कर तेर कर त्या एकवटांत आम्ही जी शिंकर त्याच उजवाडांत आम्ही सला शिंकर त्या सदैविक प्रीती मोगांत सदांच आम्ही वाडा शिंकर पुन्हा अर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्या समेज तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे सांगाते बगेन धर्मदुतान सर्व काळीन तुका मनवल्यान थंय सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या शिकयलेल्या सुखीता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोनांत पडोवंक दिवं नाका सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले नातार मोरणांतले सताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले मारेकारक्याचे पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा अनत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतीक आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक येता ती आमच्या जट्टेन कॅस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याकेन वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेसू म्हाका आयकता उलो मारतना जेसू म्हाका पळयता हांव न्हिदो नासतना जेसू म्हाका सांबाळता पळणार आसतना जेसू म्हाका धरलेता दुसऱ्या बसतना जेसू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेसू म्हाका पळयता हांव न्हिदो नासतना जेसू म्हाका सांबाळता हांव पळणार आसतना जेसू म्हाका धरलेता हांव दुसऱ्या बसतना जेसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका
सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा जेजू म्हाका निवडता हांव कश्टांत पडटाना जेजू म्हाका उगवता हांव निसरत पडटाना जेजू म्हाका गोड करता हांव पिडेंत पडटाना जेजू म्हाका बक्षिता हांव पाताळांत पडटाना जेजू म्हाका निवडता हांव कश्टांत पडटाना जेजू म्हाका उगवता हांव निसरत पडटाना जेजू म्हाका गोड करता हांव पिडेंत पडटाना जेजू म्हाका बक्षिता हांव पाताळांत पडटाना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा जेजू म्हाका चलयता हांव वागत पडटाना जेजू म्हाका धरता हांव भियेन आसताना जेजू म्हाका बुजयता हांव खंतीन रडटाना जेजू म्हाका जैता हांव झुजोन आसताना जेजू म्हाका चलयता हांव वागत पडटाना जेजू म्हाका धरता हांव भियेन आसताना जेजू म्हाका बुजयता हांव खंतीन रडटाना जेजू म्हाका जैता हांव झुजोन आसताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सदांच वाजवताना वाजवताना वापरताना जेजू म्हाका सांबाळटा प्रार्थोया बापा तुझ्या पुता जेजूस एकवटलेल्यांक परत तुवें हांगासर एकवटायलाय आनी ह्या सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां बगीदार केलाय आसता ह्या फुडां वचतो संतोश वचचो एकवट आमचो ते आसलो तो वाडय आनी सडय आनी त्याच एकवटान दुसऱ्यांक हांगासर येवंक तूं वाट उक्ती कर हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर्पाद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या त्या केटरसांचेर त्या जेवणाक उदारपण केल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू कॉल केल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो बसून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची